ना गो घरान ना. हय प्रेमा प्रेमा मातशें फाटल्यान यो. म्हाज्या घरान उदक हे गटार भरलेले आसा. आ आ हे पळय सगळे गटार घरान यो दाखयता म्हाज्या. आनी हांगा तुमून रावला कळ्ळी कित्याक काडूंक ना तुमचे गटार मुगो म्हाजे ते सगळे तुमून रावला पळय घरान. आतां हांवें हांगा रावपाचें काय वचपाचें सगळ्यांक जमोवपाचें. सगळे घरान गटार भरला तो प्रेमा यो आतां दाखयता. सगळे प्रेमा घरान गटार भरलेले आसा. कितें करुया खरें घेवन यो मुगो. हे पळय हेवटेंतल्यान सगळे भितर गेल्ले आसा. हे पळय थंय मुगो पायप घातलेलो हांगा आनी हांगा. तो हांवें पायप काडलो खरें म्हटल्यार तो जागो थंयच सांडलेलो आसा पायपाचो तेतूंतल्यान भितर. तुमचो पायप कट करून तो पायप लावन हे ताळे घातलेले वयल्यान धापून दवरलेले. हे कितें जाला पळय. हे पळय हेवटेंतल्यान सगळे तुमून भितर गेल्ले आसा गटार. सांग आतां कितें करपाचें तें हांवें. खरें घेवन यो मुगो. ना हे पळय हेवटेंतल्यान गेला भितर ते पायप घालता पायप. सामके घरान भितर पावूंक जाय आनी हांव बोबो मारूंक जाय म्हणून. हांगा घातला काय कितें गो पायप. हो कितें कुडको खंयच्यान वयता. हे पळय त्या कोनशांतल्यान. पळय कशें तुमून रावलेले आसा. रावू नजो घरान. आनी हे तेरे बी कट करपाचे ना. कोणी हाडून लायला ते म्हाज्या भितोडीक. पळय गो सगळ्यांचे कशे सणसणीत सुके आसा. आनी हांगा पळय सणसणीत सुके आसा पळय. कोणूच कोणाच्या वाटेक वयताले पळय. आतां नाला धुलान भायर सरतले जाल्यार हे पळय सगळे घरान हे घाण भरलेली आसा. कितें करपाचें. आरपार जाला भितर हतांच्यान त्या वण्टी कडल्यान. कितें करून न्हावन धुवन शिमीट घातलेलेच न्ही गो. हांवें पयलीं बांदलेलें न्ही गो घर. ते शिमीट पोकरून पोकरून काडल्या. वयली माती सुद्दां मारली ना देंवतीचेर उदक वयतलें म्हणून. ही माती ह्या खड्ड्यांतली. आं आनीकू भितर वचूनी म्हणून केला सगळें. न्ही अर्दे वयताले म्हणून आनी सामके तुवें सोडले भितर. आतां हे उदक खंय वयतलें गटाराचें. म्हाज्याच घरान मुगो. आं पायपा घालून घरान गटार सोडला म्हाज्या. काय सद्दी न्हावन धुवन हांगा देवळान वचपाच्या पयलीं हांगा येवपाचें गो. हे कितें करून दवरला फाटल्यान तुमून तुमून सगळो रेबो. जोर येयना. हांगा त्रास दिवंक उठला म्हाका. कशें रावता पळयता. काम सुद्दां धंदो सोडून हांव पडला घरान. हे कितें सगळें तुमून दवरला. चापूच वचूनी म्हणून घालून दवरला आनी फुडें सोडला. कितें गो. आनी म्हाका सांगता शिमीट मार म्हणून. तुमी कित्याक मारूंक ना गो शिमीट हे बांदता आसतना. कशें रावता हांव पळयता.
आता न्हावून धुवन हे गटार काडपाचें हांवें खरें घेवन यो आनी हे कर काड हे घरान तुंबला सगळे गटार म्हाज्या आनी थंयच हांव रांदता थंयच न्हिदता आनी थंयच देव आसा देवाक तरी भी मनशांक भी ना जाल्यार